पळयतात की ती पंचायत आहा तीच तशीच मोडलेली आसली। पण आता हांव फाटीं पळोवन येयलो, एक 15 दिसां पयलीं हांवें एक इन्स्पेक्शन केल्लें हिंगा, आनी थिंगा ही पंचायत म्हणजे सगळीं जी डिपार्टमेंट आहा तांकांय सुवात दिल्ली आहा। आनीक म्हाका दिसता की इतली बरी पंचायत आमी आतां ती मेनटेन करपाक जाय ती दुसरी, पण जायतीं कामां ह्या आमदाराच्या हाता खाली ताणें फॉलोअप घेवन फाटल्यान लागून ही कामां करून घेतल्यात। जरी तो सत्तेन ना जालो जाल्यार पसून एल्टन बाबान आपल्या सत्तेन आसलेल्या त्या आमदाराच्या परस चड कामां ताणें करून घेतल्या। कामां कितें आसतात, तूं जितको लोकां कडेन बरे भशेन वागता, त्या मिनिस्टराच्या त्या डिपार्टमेंटान तूं कितले फावटी मारता, तुजे लोक कितले तांच्या फाटल्यान लागतात, आनी सगळ्यांक सहकार्य घेतले जर जाय जाल्यार कामां मुखार सरतात। म्हणूनच आयज ताचें हांव खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा। म्हज्या फाटल्यान सदांच लागपी आमचो आतून बाब, तो एक फावटी फाटीं लागलो जर जाय जाल्यार सोडना, आनी आपलें काम जाल्या बगर ताका सुसेग मेळना। म्हणूनच तो फोन करता, दिसांतल्यान 1-2 फोन करतात। तो जायत्या लोकांक घेवन तो म्हजेशी येता, जे कोणी आसा तो पयले जर जाय विज्युअली इम्पेर्ड, ताका स्वताक दोळे ना, ताणें पळयलें ना, पूण तरी आसतना ताका दिसता की म्हज्या दोळ्यांच्या बाकीच्या दोळ्यांक कोणाकूच चड कमी इस्त येवपाक जायना, तांचे विजन इम्पेक्ट जावपाक जायना, तांकां काळोख येवपाक जायना, म्हूण तो काम